तर आयज आमी परतून धाकटे दोंगरेर म्हणटा थंयसर येयला आनी हें घर जावन आहा कुट्टीकारालें रामकृष्ण कुट्टीकार जेणें कंप्लेन केलेली की तेंच्या घरान जे वॉटर कॉन्टॅमिनेशनाक लागून 3 जाण हिंगा दुयेंत जालेली म्हणून घरान. आनी आमच्या बरोबर प्रोफेसर रामराव वाघ आहा. मिस्टर वाघ, तुमी पळय आतां हें कॉन्टॅमिनेशन जालें वॉटर कॉन्टॅमिनेशन, तर तुमकां दिसता हितून प्रॉम्प्ट एक्शन जालां काय म्हणून? कित्याक मे 5 तारीख हें जालेलें. हय 5 मे जेन्ना हें जालें आनीक म्हाका दिसता तांणी 6 मेकूच सरपंच पंचाक कळयलें आनीक PWC हांगसरूच जो लोकल वॉटर सप्लाय तांचो स्टाफ आसता तांकां कळयलें. तांणी म्हाका दिसता त्या दिसा रोखडेच ते चॅक केले आनी खंय जे सोर्सीस आसा जंय पायप फुटला थंय तांणी 2-3 कडेन रिपेर केले आनी तसो त्या म्हणजे इन दॅट सेन्स रिपेराचें काम तांणी फास्ट केलें. पूण जी प्रिकॉशनरी एक्शन घेवपाक जाय आशिल्ली ताजे फुडलें जे रिगार्डींग हेल्थ रिलेटेड घेवपाक जाय आशिल्लें आनी ओवरऑल खंय खंय कितें कितें जालां तें घेवपाक जाय तें जालें ना. ताका एक्चुली कंबायंड एक्शन जावंक जाय आशिल्ली. पंचायत, PWD, हेल्थ डिपार्टमेंट हो जेन्ना इश्यू म्हाज्या नजरेक आयलो आनी तो त्या दिसा खंय मिडियाकूय नाशिल्लो, म्हाज्या नजरेक जेन्ना 7 तारखेक आयलो, 5 तारखेक जाल्ली 7 तारखेक हांवें ते ट्राय टू मेक इट पब्लीक आनी चडशे हेल्थ डिपार्टमेंटाक बी कळयलें. आनी एक रिस्पॉन्सिबल हेल्थ ऑफिसरान म्हाका रोखडोच फोन केलो. ऑल्दो आमकां हांगा खोर्ली हें लागता पब्लीक हेल्थ, हो दुसरो हेल्थ ऑफिसर, आय डोंट वॉन्ट टू नेम हिम, तो म्हणपाक लागलो इट्स अ सिरियस इश्यू म्हणपाक लागलो आनी हांगा सगळ्याची चॅकअप जावंक जाय. हांगा म्हणपाक लागलो उदक तांकां एक तर सद्या बंद करपाक जाय आनी तांकां PWC हॅज टू सप्लाय पोर्टेबल वॉटर थ्रू टँकर आनी तांची चॅकअप जावंक जाय म्हणपाक लागलो. हें कित्याक जावंक जाय अशें लागून आनी ताणें ही ऑल्सो स्पोक टू हेल्थ ऑफिशल्स. ते म्हणपाक लागले आमचे कडेन रिटर्न कंप्लेन कांय होना खोल्ली, कित्याक खोल्ली तांकां ते कळपाची सोय नाशिल्ली. एटलीस्ट PWC शूड हॅव इन्फॉर्म. तांणी सॅम्पल व्हेला PWC. मागीर जेन्ना हांवें इन्फॉर्म केलें तेन्ना हेल्थ ऑफिशल्स जाग्यार आयले आनी मागीर जेन्ना प्रेसानूय आयलें, इलेक्ट्रॉनीक एज वेल एज प्रिंट मिडिया, तेन्ना मागीर हेल्थ ऑफिशियल पयर एकटो आयलो, ताणें सॅम्पल व्हेला आनीक कालच्यान परत PWCचे स्टाफ परत येता. सरपंच पंच तर सदांच येताले. MLA आयलो आनी आतां ती सिरियसनेस म्हणजे जी इश्यू जो हाय लेवलार पावपाक येता आतां ऑलरेडी पावला ना. पूण मिस्टर वाघ, आतां तूं म्हणटा पळय 5 तारीख हें जालें, इन्सिडेंट जालें, पूण कोणें सिरियसली घेवंक ना. उदक सप्लाय कॉन्टॅमिनेशन जालां तो तें कितें एका घरा पुरतें वो 2 घरा पुरतें वो 4 घरा पुरतें आसचें ना, तें आख्ख्या फूल वाड्याक घालेलें. पूण तें सिरियसनेस घेवंक ना. तेजे तितून तुका दिसना हिंगा लॅक हें आहा म्हणून लॅक्स एटिट्यूड. कितें जालें की जेन्ना आज हांवें परत सायट पळयली म्हणजे ज्या जाग्यार ते म्हणटा कंटॅमिनेशन हॅज स्टार्टेड आनी आतां हांचें घर शुभम कुट्टीकर म्हणजे रामकृष्ण कुट्टीकराचो चलो, इट इज ऑलमोस्ट 1 किलोमिटर आसा त्या पॉयंटाच्यान हांगा. आतां थंयच्यान जर इन्फेक्शन जालां जाल्यार आनी हें इट्स अ डेन्सली पॉप्युलेटेड एरिया, हांगा सामकी थीक पॉप्युलेशन आसा दाखल्या बद्दल. ऑलमोस्ट 100 घरां आसा इन बिटवीन म्हणजे ह्या पॉयंटाक सुद्दां त्या पॉयंटाच्यान अरावंड 700 लोक रावता. आनीक आतां जेन्ना हांव थंय उबो आशिल्लो आनी आमी अशें कोणा कडेन उलोवपाक लागले, मागीर ते PWD ऑफिशल्स आयले, AE आयलो, MLA आयलो आनी आमी आनी कोणा कडेन उलोवपाक लागले तेन्ना लोक सांगपाक लागले आपल्या घरा त्या किडे आयले. हे फाटल्यान तेणी कोणाक सांगलें हांव नकळो, पूण आज ते पब्लिकली सांगपाक लागले. थोड्यांनी सॅम्पलां कलेक्ट केल्ली आशिल्ली बाटलेंतल्यान धरलेली त्या दिसाची, ती आज दाखयली. ताका इतलो घाण वास मारतालो म्हणजे त्या दिसा एटलिस्ट ह्या सगळ्या लोकांच्या घरांनी ते पावलां, उदक पावलें. लोकांक एक तर खबर ना वा लोकांनी कितें केलें, ऑटोमॅटीक बेगीन बंद केलां. थोडे बांयचें उदक वापरपाक लागले, थोडे दुसरो सोर्स कितें तरी केला, अशें केलें. पूण कंप्लेन दिवपाक कोणूच फुडें येवना. आतां लोकांनी अवेरनेस ना हेंवूय म्हणचें पडलें. पूण एक बरें दिसलें की एक कुट्टीकर हेंची फॅमिली ती फुडें आयली, तांणी तें बरोवन दिलें आनी तातूंतल्यान हें म्हाका दिसता सगळें इश्यू आतां हें जालें. आतां PWD कितें म्हणटा की चडशी जी पयलींची GI पायप कनेक्शन आशिल्ली लोकांची, तातूंत ती पॉसिबिलिटी जाता की थंय ते उरपाक शकता वॉर्म्स बी. दुसरें ही पायपांय ओल्ड जाल्लीं आसा. सो आनी आतां सॅम्पल तेणी व्हेले, आयज तेणी 8 कितें सॅम्पल व्हेल्या. एक्चुली रॅन्डम सॅम्पल्स थोड्यांनी जे सांगले न्ही तांच्या घराच्या केल्या, तांच्याय घराचो तांणी आतां मिटर काडून व्हेला. तांकां सांगलां उदक वापरूं नाका आनी तांकां तेणी टँकराची सोय केल्या. आनी आतांच म्हाका हेल्थ डिपार्टमेंटाचो फोन आयलो फ्रॉम खोर्ली, कित्याक आनी कंप्लेन केल्ली आनी आय वॉज फॉलोईंग इट अप की आपणें म्हणपाक लागलो PWD लेटर केला, डायरेक्शन दिला की दे शूड सप्लाय पोर्टेबल वॉटर टू देम
आनीक हांगा सगळे चॅकअप बी करपा जाय, सॅम्पल चॅक करता, तांचो रिपोर्टूय वेनसडे सुमार येतलो. आता हितून हिंगा पूण हें लेट जाला, इमिजिएट प्रॉम्प्ट जावं जाय आशिल्लें. एक क्वेश्चन आहा मिस्टर वाघ. आता ते कुट्टीकार फॅमिलीन तेणी कंप्लेन केली, तेंचे तेणी पळय हिंगा आता सद्याक पळोवंक शकता हो हें आहा नो आहा पळय तो हें केला तेणी डिस्कनेक्ट केला. तर इश्यू कितें आहा, ओन्ली वन फॅमिली तेणी म्हणजे प्रिकॉशन कशें घ्यायला सद्याक, दुसरे फॅमिलीक ऑलरेडी वॉटर सप्लाय इज दे. तो पॉसिबिलिटी अजून पासून आहा हिंगा ते म्हणजे हेल्थ हॅझार्ड जावपाची. हय, म्हणजे कितें जालां आता तो जो पळय तुमी एक सोर्स पॉयंट आउट करता, आय एम नॉट शुअर वेदर दॅट वॉज द ओन्ली सोर्स. एकूच कडेन ते जाला खंय तरी, एखादे ताचे फुडें जावपाक शकता, ताचे मुखार जावपाक शकता, वा डायरेक्टली फ्रॉम द सोर्स टँकांतल्यान जावपाक शकता. हें एक्चुअली क्लियर जावं जाय. आता तांणी एक सांगलें की हें फुटलेलें मेळ्ळें, आपण रिपेर केले, 2-3 कडेन तांणी रिपेर केले फायन, पूण ते थंयच्यानूच जालां. आनी थंयच्यान जर जालें जाल्यार गॅरंटीड ह्या मदल्या सगळ्या घरांक तें इन्फेक्शन जालां. तर आतां तेणी कितें केलां, आयज कितें येयलां म्हण आयकलां, तेणी रँडमली तेणी कितें येयल्या सॅम्पल्स, पूण May 5th to May 10th रँडमली आतां व्हरप. आतां सॅम्पलां आहा ती तितली आसना. तेन्ना आदली सॅम्पलां जी कलेक्ट केलेली पळय तेजो अजून रिपोर्ट येनासतना, क्लियर नासतना लोकांक म्हणजे लोक अजून पासून ते थोडे उदक पिता आसतले. तांचो आनी एक मिटर आसा, त्याचे सॅम्पल तेणी घाला आनी ते विजिबली पयले ते क्लियर आसा. आतां बारीक डिटेल एनालिसीस वेगळो म्हण केमिकल एनालिसीस आसता, पूण तशें आतां कांयच वेल्या ती सॅम्पलान व्हडलो म्हाका दिसना काय हें आसत. पूण त्या दिसाची सॅम्पल इम्पॉर्टंट आसा. त्या दिसाचे आनी एक सॅम्पल दुसऱ्या ऑपोजीट घरान म्हणजे रस्त्याच्या त्या सायडीन तांणी खास दाखयल्ले. सो ह्यो गोश्टी त्याच वेळार जावं जाय आशिल्ल्यो. पूण आतांय तरी जर जाल्यो जाल्यार लोकांक एक कळपाक बरें जातलें की ओके आतां उदक सद्या इन्फेक्टेड ना. हें एटलिस्ट एक 10 रँडम घरां तांणी चूज करपाक जाय, म्हणजे हेल्थान खंयची तरी मदली, आनी तांचे वॉटर सॅम्पल आनी तांचे हेल्थ चॅकअप कितें तरी तेंची टेस्ट बी करपाक जाय. बाबा इट मायट बी जॉन्डीस जावपाक शकता, मागीर असली हितून चडसो जॉन्डिसाचो प्रॉब्लेम आसा, दुसरे कॉलरा आसता, आनी कितें आसता, कसले नवीन हें आसता, ल्हान भुरग्यांक आनी कितें जावं, टेप वॉर्म जावपाक शकता. सो हांव हें उलोवन दाखयता, आय एम नॉट फ्रॉम द हेल्थ, पूण एक जागृताय जी आसता भलायकेची. आनी आमी गोंयांत जेन्ना हेल्थ मॉडेल आमचे पॉवरफूल म्हणटा तेन्ना हेल्थ डिपार्टमेंट शूड कम प्रोएक्टिवली. मोमेंट दे हियर हें कितें तरी जालां, they should come. So they should not be waiting for the complaint. Complain राव करपाक कितें जाय, ते कंप्लेन ना म्हटली म्हणून हांवें तांकां कंप्लेन करपाक लायले. एक्चुअली दे शुड हॅव कम एंड कंडक्टेड द टेस्ट. हांगा आमची जीएमसी मंडूर सेंटर आसा, दे आर नॉट एम्पावर्ड, पूण तरी सुद्दां तांणी तांकां तें हेल्प केलो. तांणी जर ते वयर पावल्ले त्या म्हणसर बरें जातलें. पूण गव्हर्मेंट मशिनरीचें कॉर्डिनेशन एक सारकें जायना. म्हणजे पंचायत आसा, हेल्थ आसा, PWD आसा, हेनी जर तेन्नाच कॉर्डिनेटेड जर सगळ्यांनी एक्शन घेतलेली, तांकां एक दीस कंप्लीट उदक बंद करून फास्ट फ्लश करून सांग, आज हें खंयी उरलेलें आसतलें. आमकां लोकांक भिवपाचें ना, पूण कितें आसता चड प्रिकॉशन रावंक जायना. फाल्यां कितें जालें शेवट आमचेच लोकांक प्रिव्हेंशन इज बेटर दॅन क्युअर म्हणटा पळय तशें इम्पॉर्टंट. म्हणून म्हाका आमच्या लोकां कडली मागणी करत दिसता की तुमी जर हें नोटीस केल्लें आसत आनी तुमकां जर हें सारकें म्हणजे इश्यू आसत जाल्यार सांगात, डिपार्टमेंटाक सांगा, वा आमकां कोणाकूय सांगा, वा सरपंचाक सांगा की अशें आमी तें नोटीस केल्ले आनी आमी तें उदक पिल्या वा अशें जालां म्हणून. सो ते चॅकअप करपाक जातलो. आनी दुसरें म्हणल्यार हांगा कितें जालां, गटर्स पळय आसा हांगासर आनी पायपलायनी तेकून आसा. खूब कडेन ते क्रॉस जाल्या, मिक्स जाल्या, वयर आसा, सकयल आसा, एक कंजेस्टेड एरिया आसा. ताजेर कितें तरी उपाय करपाक जाय. आज म्हाका दिसता आज जो आयलो PWD वॉटर सप्लाय आनी MLA उलयतालो आनी आमी डिमांड केला की ह्यो पायपलायनी चेंज करात, GI कोणाचे आसा तांची चेंज करात, आनी थंयच्या थंयच ओरली ऑर्डर दिल्यात आनी ऑफिशियली कामाक सुरू जातलें अशें दिसता म्हाका. पूण त्या निमतान ह्यो तरी गोश्टी जाल्यो अशें म्हाका दिसता, एक जागृताय जाली. आज खूब जाण लोक उलयता की हय आमच्या घरा उदक आयलें, हें आयलें, तें आयलें, घाण आशिल्लें, तें आतां जालां. पूण हे फुडल्या फावटी लोकांनी शिटूकताय दवरूंक जाय. कितेंय जालां जाल्यार रिपोर्ट करपाक जाय पयलीं. त्या फाल्यां तुमच्या भलायकेचो, तुमच्या भुरगेपणाच्या फ्युचराचो इश्यू आसा, ताका लागून मुखार येवन हें सांगपाक जाय, भिवूं जायना कोणाक. आपलो अधिकार आसा तो तुमी वापरपाक जाय. हांव ताका लागून हाचें कौतूक करता. त्याच बरोबर आमचे PWDचे जे स्टाफ आसा, संदेश कुबल वा आमचो सरपंच पंच आसा, तांणी मातशें मुखार सरून आपल्याक जाता तितल्यो गोश्टी केल्यो. पूण ओवरऑल हाय लेवल गव्हर्मेंटान थोडे एक्शन घेवंक जाय आशिल्ले, त्यो म्हाका दिसता बेगीन जावपाक जाय. अजून सुद्दां टायम वचना, बेगीन हेल्थ सर्वे करचो अशी म्हाजी मागणी आसा.